सगली तुम्ही कश्ट करतात आनी ओड भार घेवन आसात ती मजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी लानवीक काण जाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी अडू म्हजें अजें. पय बाबा भयणांनो, आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान भार आसा, अजें आसा, जोडाय आसा, कश्ट आसात आनी त्रास आसात. जायते पावट आमी देवा लागीं मागता जेजू हो भार काडून उडय. आनी जेजू आयज कितें म्हणटा काय, कोण कश्ट करतात व्हड भार घेवन आसा ते मजेश जियात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. जेजू गुडेक रोखडोच हो भार काडिना जायत, पूण हो भार व्हरूंक, हें अजें व्हरूंक जेजू आमकां सांगात दिता. हे कोस सोंसूंक जेजू आमकां बळ दिता. आनी एक ना एक दीस जेन्ना आमी ताच्या सांगाता हो भार वत्ता तेन्ना तो हो भार काडून उडयतलो. म्हणजे भाव भयणांनो, जेजूचेर पातयेवया. केदोय व्हडलो भार जावं, कितले व्हडले प्रश्न आमच्या जिवितांत येवं, जेजूचेर विस्वास ठेवया, जेजूशी वचूया आनी कोणाचीच वेचें न्हय. कित्याक एकलोच जेजू आमचे वेलो हो भार काडून उडयतलो, आमकां भार सोंसूंक आदार दितलो.